किती जालें? म्हाका सकाळी फोन येयलो आनी बाजारान बारीक शॉपाकूच पेटला. म्हणलें म्हाका ताबडतोब येयलें म्हाका कळ्ळें जाल्यार हांवें पळय जाल्यार एक बरोबर सगळ्यांकूच सगळे शॉपांक उजो लागलेलो आसा. मेन म्हणल्यार ते तुळशीदास सगळी म्हणटा तेगेले शॉपाकूय उजो लागलो आनी तेजे वयल्यान सगळ्यांक स्प्रेड जालो. तो कसो स्प्रेड जालो म्हणटा तो खबर ना. आता हेचे पयलीं आमी उजो लागलो शॉपांनी, तर कितें एक्शन घेतली तुमी तेच्या नंतर? आमी हेजे पयलीं जे बिल्डिंग शॉपाक उजो लागलेलो पूण ती बिल्डींग डेंजरस आसा म्हणून सांगलेलें आनी तेका सांगलें परमिशन आमी दिवना, पूण तेणीच ओनरान ते परत ती रिकन्स्ट्रक्शन केल्या सांगता आसतना, पूण परमिशन तेजेर कांयच ना. आनी बी एक दीस असोच इन्सिडंट जातलो ते सांगले आसतना तेणी ते काम सुरू करून आतां तितून तो चालू केलेलें आसा. आता पयलीं हांगा ते शॉपांतल्यान उजो सुरवात जाला ते सांगतात, ते ओनर आसात बाकी सांगतात की तेणी पेट्रोल विकता म्हणून कंप्लेनी केल्ली पंचायतीक दिल्ली. सो तुमी कितें एक्शन घेतलें मागीर तेजेर? पंचायतीन कंप्लेन दिली पूण आमी तांकां एनओसी दिवना. तांकां सांगलें तांकां तुमगे सगळें कायद्यान येया आनी तुमगे कायद्यानूच व्हरात म्हणून सांगलें. पूण तुमी बंदी घालपाची थारोवना की पेट्रोल विकनाका बी? सांगलें सांगता न्ही आमी तांकां, पूण तरी आसा ते लपाची बी करून ते दिवपा दितात न्ही तशें. सो आतां कितें मदत करतली तुमची अशी गव्हर्मेंट? आमी गव्हर्मेंटाकडे आमी मिनिस्टरान सांगलां पूण तूं हें करून तेंची कितें तरी नुकसाण भरपाई करून दिता अशें म्हणून सांगलां. आनी जेन्ना आतां हांव जेन्ना येयलें पयल्यार एकाय मातशें येवपाक टायम जालो जाल्यार इतको हें जायना जालो फायर ब्रिगेड बी मातशें येवपाक. पूण जेन्ना येयली तेन्ना एक पावना म्हणून सांगलें मिनिस्टरान रोखडेंच सांगलें आपूण दुसरी धाडलेली आसा, रोखडेंच आपूण पळय करून धाडल्या अशें म्हणून सांगलें. सो तांकां हितूंतल्यान मुक्ती सुटकारो मेळटलो ह्या प्रॉब्लेमांत? सांगलें तेणें आमी पूण हेल्प करता म्हणून तांकां. कितें जालें? सकाळी थंयच्यान उजो स्टार्ट जालो त्या सायडींतल्यान आनी तो असो पेटत पेटत हेवटेन पावलो. आतां हें सगळें हांगासर आहा ते हॉटेल आनी हें जनरल स्टोर सगळो काबार जाला, कांयच ना हांगा उरो. फ्रीज आहा, 4 फ्रीज आसलेले, डीप फ्रीज आसलेले, परत जे सामान ग्रॉसरी आसलेली ती काबार जाली, भितर आनीक कितें आसलें सामान तें सगळें काबार जाला. टोटल आतां पळोवपाक गेल्यार ते 15 लाखार बीन वयतले. आनी आतां समज कंट्रोल आतां सगळें हे रूफ फक्त उरला सेपरेट उरला, बाकीचे सगळें तुमी पळोवंक शकता हांगासर सगळे रूफ सगळे काबार जाल्लेले आसा. तरी फायर फायटर येवन सगळे आतां परत तिसरी गाडी आनी ते पळय उजो पालोवपाक हे करता, ट्राय करता. आतां उज्याचें कारण कितें कळना? उज्याचें कारण म्हणल्यार थंयच्यान फ्लेम येवपाक लागली तेंच्यान फ्लेम येवपाक लागली स्टार्ट आनी थंयच्यान स्टार्ट जावपाक लागली कॉर्नरांतल्यान. आनी तशें लो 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 हांगासर पावलो. ती शॉपां आहा तेवटेन, ती शॉपां थंयसर काबार जाली. आतां सरकाराक कितें सांगपाक सोदता तुमी? सरकारान आतां कितें सांगपाक? सरकारान पळोवपाक जाय मातशें की कितें लॉस जाला आनी आमकां कितें बेनिफीट कितें आहा तें मेळोन दिवचें. 9 वर्सांक आमकां एक कॉल आयले रिवणां स्मोक एमिटींग थ्रू वन शॉप म्हणून. सो आमी इमिडिएटली आमचो टर्न आवट केलो. सो पावले तेन्ना आमकां कळ्ळें की ऑलरेडी 2 शॉपांक जो आसा उजो पेटिल्लो आनी विथीन 15 मिनिट्स फायर जो आसा तो रेडिएट टुवर्ड्स दी ऑल 5 शॉप्स. तितून भितर शॉप्स जर आमी पळयले जाल्यार एक इंटरनेट सर्विसीस जे प्रोवायड करपी शॉप आसा, ताजे नंतर एक रेस्टॉरंट आसा, ताजे सायडीन एक जनरल स्टोर आसा, परत एक रेस्टॉरंट आनी सायडीन परत जनरल स्टोर, अशी 5 जी कंटिन्युअस शॉपां जी आसा ताका उजो पेटिल्लो आसा. आनीक ताजे एडजस्टंट एक बार आसा तरी ताका तितलो डॅमेज ना, पूण ही कंटिन्युअस जी 5 शॉपां जी आसा ती टोटली जी आसा फुल्ली डॅमेज जाल्लो आसा. तेजो जो रुफींग जो आसा तेका फॉल सिलींग आशिल्लें, ताजे वयर ताका सँटायल्स आनी जे वाशे आशिल्ले ते ऑलरेडी सगळे गेल्ले आसा. इंटरनल तेंचे रेफ्रिजरेटर म्हणा किंवा बाकीचे फर्निचर इज टोटली डॅमेज. ऑल दी जनरल स्टोर आयटम्स ऑल्सो बीन ऑल आर बीन डॅमेज. सो आमची गाडी आमकां मेळ्ळें कॉल, आमी इमिडिएटली हांगा टर्न आवट केलो. आमची फर्स्ट व्हेकल जी येयली GA07G 7557 along with क्रू लिडर प्रशांत सांगोडकर आनी तेजे लिडरान हांगा इनिशियली फायर जी आसा ती टोटल कंट्रोल केली, कारण फायर जी आसा एकदम एक्स्ट्रीम लेवलाचेर पाविल्लो. देन आमी सेकंड टर्न आवट केलो. तितून भितर आमची दुसरी बावजर आनी हांवूय हांगा पावलो आनी आमी आतां टोटल फायर जी आसा टोटल एक्सटिंग्वीश केल्ली आसा.
सो कितले टायम लागलो हे करपाक ऑलमोस्ट आमकां 2.5 hours आमकां लागिल्लो आसा कारण फायर जी आसा आमी एकदां एक्सटिंग्वीश करत टोटल एक्सटिंग्वीश करून ज्या ज्या जाग्यार म्हणजे ब्लॅक स्पॉट्स आशिल्ले ज्या जाग्यार स्मोक एमिटींग जाताली ती आमकां एक्सटिंग्वीश करपाक मातसो टायम लागिल्लो आसा.